IIT जावपाची आहा ती आमकां सामकी धोकादायक जावपा आहा. फाल्यां सकाळी जर 14 लाख जागा थंय जर हें जाली कंपाऊंड जालो आनी हें जाली जाल्यार ती सगळी जनावरां जी आसात ती हांगसर सगळ्याक स्प्रेड जातली आनी हांगसर कांयच आमकां करूंक मेळपाना. Kodar Betora, a village known for its fertile fields and rich biodiversity, is facing a new controversy. The government plans to set up the IIT Goa campus here, but locals are opposing it, fearing loss of farmland, water sources, and wildlife. Around 14.5 lakh square meters of Comunidad land could be acquired for the project, but residents say they were never consulted. They also warn that the project could destroy trees, crops, and the habitats of local wildlife. IIT नाका हे जेर सगळे आमी आतां सगळे जमलेले आसा. ओके. IIT कित्याक लागून नाका तर आमचे जे 95% जे लोक आसा ते सगळे शेतीचेर अवलंबून आसा. ते चिबडां काडटात, ते तवशी काडटात, कितें जायो लायतात, रोजाचे मळे आसा हांगसर, मिरसांगो लायतात. हे सगळे उत्पन्न तेंच्यांनी ल्हानपणा आमचे आतां आजो त्याच्या नंतर माझा बापूय आता हांव असे सगळे हांगसर हे उत्पन्न करता. हे उत्पन्नाचेर आमचे सगळ्यांचे चल्लां आतापर्यंत. आता हे सगळे इतके सगळे आसतना हे 63 हेतूच्यान आमचे ह्या फ्लॉटाच्यान IIT येता कितें. त्या बरोबर हांगसर जनावरां खूब आसा. कमीच गवरेडे 150-200 गवरेडे आसा. बाकी कुरंगां, मोर, बिबटे, वाघ आसा कितें. तेका लागून हे सगळे IIT आमकां सगळ्यांक नाकाय कारण सगळे जर 14,63,000 जागा एक्वायर केल्या अशें म्हणटात. टोटल जागा आसा ती 19 लाख आसा हेजी प्लॉटाची. सो इतके सगळे जर आहा ही जी वनसंपदा आसा ती आतां फाल्यां सगळ्या खंय वयतली. आयज कशें हेवटेन जंगल आसा आनी हेवटेन परत निरंकाल हे जंगल आसा म्हणून ती कदाचित भोंवताय आसतली. तेका लागून हांगसर आमकां तिका त्रास ना. फाल्यां सकाळी जर 14 लाख जागा थंय जर हें जाली कंपाऊंड जालो आनी हें जाली जाल्यार ती सगळी जनावरां जी आसात ती हांगसर सगळ्याक स्प्रेड जातली आनी हांगसर कांयच आमकां करूंक मेळपाना. उत्पन्न कांयच घेवपाक मेळना. सगळे गवरेडे हे सगळे डायरेक्ट रस्त्यांनी भोंवतना दिसतले अशा प्रकारचे हे आसा. पोर्तुगीज टायमार कशें शेत बापूय रोयता ताच्या फाटल्यान हांवूय रोयता. सकयल म्हाजें घर आसा. आतां हे झाडांचे नंबर मी घातलेले फाटीं रस्तो रुंदीकरण जातलो म्हणून. पूण तो कितलो रुंदीकरण तो म्हणटालो 15 मिटर अशें म्हणटा कोण. पूण एक्झॅक्ट म्हाका खबर ना. पूण तो जालो जाल्यार म्हागेलें घर वयतलें अशी म्हागेलेंच न्ही अशी 5-6 घरां तरी रस्त्याक ही वयता तेकोन आहा ती. म्हणून ती IIT जर येयली जाल्यार तोय रोड मोठो जावंक शकता न्ही. आतां तो तर 15 मिटर जालो तो म्हणटा फाल्यां म्हणटा आनी वाडोवया म्हळ्यार चडसो वाडो सोंपतलो. कुळाकार वयतलीं सगळीं. सगळ्याक अन्नाधुंदी जातली आमची. उत्पन्न वयतलें म्हणटना आमी त्या खातीर IITक हांव विरोधी असो. आमची हांगा घरां आसा तेन्ना ती IIT म्हणटा ती जाता म्हणटा पळय तेन्ना वयर आनी आमी रावता सकयल. आमच्या शेतांक अशे झरे आसा. वयर जेन्ना ते बोरींग करून हें केलें की ना आमचे झरे सगळे हाडटले, बांयो हाडटल्यो. तशेंच आमच्या शेतीक उदक मेळचें ना. वेळ पडल्यार तो सगळो दोंगर कोसळोन येवन आमी हांगा चिड्डोन बोवांक शकता. अशी आमकां सामको खतरो आसा अशें म्हाका दिसता. हेका लागून आमकां IIT म्हणटा ती नाका हांगा अशें हांव म्हणटा. स्त्री शक्ती अंडर लखपती दिदी अवॉर्ड मेळ्ळा फॉर एग्रीकल्चर. सो आतां IIT जावपाची आहा ती आमकां सामकी धोकादायक जावपा आहा. कित्याक बिकॉज आमचे सगळे हेच इन्कम आहा ती आमची सगळी एग्रीकल्चरूच आसा. आनी ती जर समज वयर बी जाली जाल्यार ती आमकां सामकी डेंजर जातलें. कित्याक तेंच्यांनी फाल्यां सकाळीं येवन थंय बोरवेल कितें मारली जाल्यार आमच्या उदकाचे झरे हांगसर नश्ट जातले. जनावरां कितें आहा ती सकयल देंवतली. आमचे एग्रीकल्चर सगळें नासाधूस करून उडयतली. आनी तेका लागून आमकां IIT प्रोजेक्ट नाका. While residents fear loss of land, water and homes, the government insists the project is for national interest. CM Pramod Sawant cautioned people against opposing it just for the sake of it and said such projects are vital for the next generation. म्हाका दिसता IIT सारकेलो जर प्रोजेक्ट आतां आसत जाल्यार अननेसेसरी लोकांनी विरोध करूंक जाय म्हणून करचो न्ही. म्हजें स्पश्ट मत आसा. आमी वेलकम करपाची गरज आसा. गोंय सारकेल्या 100% लिटरेट स्टेटीत अशा पद्दतीची मनोवृत्ती जी आसा ही बळगोवपाक जायना
आमी आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करप ही काळाची गरज आसा. आमी IITक विरोध कित्याक करता हो पयलीं लोकांनी सांगचो. कितें म्हणून अशें की बाबा IITक विरोध करी सारकें कोण तरी फाटल्यानच्यान फूस लायता. म्हणजे थोडे मनोवृत्तीचे अशे जे लोक आसा पळय न्ही हे गोंयांत अशा पद्दतीचे नॅशनल प्रोजेक्ट येवपाक दिना. हांव जाल्यार म्हणटलो की हे राष्ट्रीय प्रोजेक्ट येता तांकां आमी राष्ट्र हितांत आनी गोंय जेन्ना नॅशनलिस्ट अशा पद्दतीचे आमकां प्रोजेक्टा खातीर सातत्यात सपोर्ट करपाची गरज आसा. The government has opened a 30-day window for objections, but locals warn of protests if the project moves forward. Earlier attempts to set up IIT campuses in other parts of Goa were stopped due to strong public opposition.